છે અને પોતા છે અને પવિત્રત્મે છે નવી આમચા સમ્યા જેસુ ખ્રિસ્તાચી કૃપા દેવાસો મોખ અને પવિત્રત્મે સો એક ફોટ તુમચે સોવે આસો મોગાળ ભાવા ભૈની નો માય મહિનેચ્યા 2 તારીખે આમચી ભૈન સિસ્ટર જેન રેચલ પાયસ જેજુચે લાનફુલ સાન થેરેસ બેથાની મેળાન પોઈ સભેચા સોર દેવપોરચે મુખાર આપલ્યા શાશ્વતપણાચી આંગોન કર આપલેન જીવિત સોમ્યા ખાતી સંપૂર્ણ રીતીન સમર્પણ કેલને ઘડીત આજ આમી નિયાળ કર દેવાક અર્ગામ બલિદાન ભેટોંગ આમી સિસ્ટર જેન રેચલ પાયસચી કુટમા ધરા સૈરી દૈરી હ્યા દેવતંપલા રાગી સરલ્યાઉ ધાર્મિક જીવિત દેવાન આપલે સંગી રાવું અને તાચા મોગાન વાડું તશેન્સ સાક્ષી બરી સુવાર્તા પરગટ કરું દેવાન ફાવો કેલે વર્તે આપોને ધાર્મિક જીવિત સંસારી જીવિત થાઉન જૈત વરું મોરી માયેચી દેખ અને પવિત્રત્મસો આધાર ગરજ આસા તશેન્સ આમચા બેલતંગાડી ફિરગજ થાઉન હેન દૈવિક આપોને ફાવો કેલ્યા ધ્યાના દેવાક અર્ગા દીતા આસતાના ભૈન જેન રેચલ પાયસ પાસોન તિચા આવય પાસોન ભામ પાસોન આમી માગતાના દૈવિક આપોને આમચે ફિરગે જતાઉન અને કી ફુલોંદી મુન માગ્યા મોગાળ બાબા ભૈનીનો કાલચા દિસા દેવા પવને સો આયતાર આમી સંભ્રમલો અને આજ દેવાન આમકા ફાવો કેલા આપોને સ્વીકાર કરું વિંસુન કાઢલેલ્યા આમચા ભૈનીક વિશેષ રીતેન દેવા રાખલ્યાક સાંભળલ્યાક અને એક ધાર્મિક જીવિત તિને પ્રારંભ કરું દેવાન બેસાવું દિલ્યાક અર્ઘા દિવચા સંગતા મેળ્યા તિચ્યા તરબેતે વેળાર આમી ખળમીત નાસતાના માગતેલ્યા પણ આજ સ્થાવન આમચે માગણે દોડતે જાઉં જાય એદોળ મનુસર ती એક તરબેતેચે અંતર આસલી પુનો યા ઘડીએ તાઉન ती સંસારાંત લોકા સંગતા સંસારે આજચા સબાર સંગતીંત તે બોરસોનો જેઝુ ક્રિસ્તાક પરગોટ કરું વેચા સંદર્ભાર
या संतोषान तिका दोडते मागणे आम्ही बसोव्या आणि आम्ही आमचे मागणे देवा लागी भेटयत असताना नितळ असूंक जाय, पवित्र असूंक जाय. हात आम्ही जोडया, आमचे अस्कत काय, आमचे उणे पण एगडेभर उगडा सकडया. हे बलिदान फावते रितीन भेटोवच्याक उणेपण ओळखून सांगता म्हणया, हांव पापी सर्व पदरा देवा आणि तुमकां बाबा भयणीनो दुसरो गुण्या उसारून सांगता, मनान चितून तोंडान उसारून वायट धरून आणि बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. कोमसो अपराध, कोमसो अपराध, कोमसो बोवड अपराध, ह्या पसोत भगेन सदां संवाद मोरये सगळ्या देवदूतांक आणि भक्तांक आणि तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस परा देवा लागी विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव बाप आमची काकूळ करून आणि आमची पातकां बक्षून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावो. भोमगाळ बापा, या तुझ्या दुवेन जेन रचेलन आपल्या काळजांत आपले आंकोर पण तुका भेटूं तुवें खुशी गेली. ओ आपलो निश्चय तिरासेन तिने सांबाळूंक पवित्रत्मेरवे तुवें कृपा आणि मोग दिलाय आणि आईच्या दिसा तिच्या आपोवण्याक आपल्या कुटुंबा बराबर आपल्या मांय फिरगजेन तुका दिनवास पटयत असताना
तिच्या काळ जमानात तिने आशा दवरलेली ती सांभाळूंक आणि तिचे समर्पण हरी एका दिसा करूंक तिका पवित्रत्वाची कृपा फावो कर. आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुझे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणांत जियेता आणि राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. आमेन. निर्गमान पुस्तकांतले वसाप. सर्वेस्परान मोयजेक म्हणले, पर्वत चडोवन मोजेशी ये आनी हांगा राव. लोकांक शिकोवचे खातीर हांव बरोवन गेल्ले कायदे आनी उपादेश आसलेल्या पत्रांचे फळयो हांव तुका दितलो. देखून मोयजे आपल्या सेवका जोशुआ सवे उठलो आनी ते देवाच्या पर्वता वयर चडले. ताणे म्हालगड्यांक सांगले, आमी तुमचेशी पाटी येसर, तुमी आंगस रावा. आरोन आनी हूर तुमचे सोवे आसात. कोणाच्या तक्रार विशी न्याय निर्णय करूंक आसल्यार तो ताचेशी वसू. मोयजे पर्वता वयर सोडलो आनी एका कुपान पर्वत दांपलो. सर्वेस्परसो प्रताप सिनाय पर्वताचेर परसडलो. सांज दीस कुपान पर्वत दंपलो आनी सातव्या दिसा सर्वेस्परान कुपांतावन मोयजेक उलो केलो. इस्रायलितांक सर्वेस्परसो प्रताप पर्वताच्या शिकाराचेर ग्राशितल्या उज्या परी दिसलो. मोयजे कुपांत भितर सरलो, तो दोंगरा वयर सोडलो आनी 40 दीस आनी 40 राती थंय रावलो. देवाचे उतर हे. देवाचे बोल उपकार. सर्वेस्परान तई काळी
धर्मदूतांची कृत्य अवस्था घेतले वासप. लोकी सांगतो मेळोवन तांचे गुन्हा मांडी लागलो. अधिकाऱ्यांनी पावलांची आणि सिलासांची आंगवस्त्रां पिंजून काढली आणि तांकां रोतांनी मारूंक लायले. तांकां सबार मार मारतास तांणी तांकां बंदेन घाले आणि 17 तांचो पारो करूंक बंदेच्या अधिकाऱ्यांक हुकूम दिली. तसले हुकूम मेळटास ताणें तांकां बंदेच्या भितरच्या खुडांत चेपले आणि तांच्या पांयांक खोडे घाले. सुमार मध्यान रातीर पाऊल आणि सिलास मागणी करीत देवाची स्तुती गावन असले. हेर बंदीवान खान देऊन तांकां ऐकताले. तेद्वा एकान्नाची एक खटीन भूंय कांपली झाली आणि बंदेसाळाची बुन्यादीस हल्ली. तक्षणच दरवटे सकट उक्ते झाले आणि बंदीवानाचो सांखळी तुटोवन पडल्यो. बंदेसाळेचो अधिकारी निदेंटो उठलो आणि बंदेसाळेच्या दरवटे उक्ते असलेले पळयव बंदीवान सकट सुकोवन धावल्यात म्हणून चिंती लागलो. देखून आपली तलवार भायर काढून तो आपलो जीवघात करचा असलो. तितल्यार पौलान व्हडल्या तळ्यान बोब मार म्हळे, तुझ्या जिवा कांय वायट कर घेनाका, आम्ही सकट हांगस आसा. बंदेसाळेच्या अधिकाऱ्यान उजवाड हाडयलो आणि भितर धावून थरथरून पौलाच्या आणि सिलासच्या पायांक पडलो. उपरांत तांकां भायर आपण हाडून तांचे लागीं ताणें विचारलें, मानेस्तानो बचाव जायसी जाल्यार हांवें कितें करीजय? तांणी म्हळें, सोम्या जेसूचेर भावार्थ दवर, तवळ तूं बचाव जातलोय, तुजे घरांनी बचाव जातले. उपरांत ताका आनी ताच्या घरच्या समेस्तांक तांणी देवाचें उतर परगट केलें. देवाचें उतर हें सर्वेश्व तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. सालुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता इतले सांगून सुमार 8 दिसां उपरांत पेद्रू जुआव आणि जाकोबाक आपणा सांगाता घेऊन जेजू मागणे करूंक म्हणून एक दोंगरार सोडलो. मागण्यार आसताना ताच्या मुखामळाचे सारखे बदलले आणि ताचे वस्तूर परजळीत धवे झाले आणि आबळे दोग जण ताचे लागी संभाषण करताले, ते मोयजे आणि एलिया. ते महिमेन बरोवन परजळताले. तांच्या सांगाता निर्गमनावरवी देवाची मांडवळ जेरुजलेमान तो कशें संपूर्ण करतलो ते विशयान ते उलयताले. हेणे पेद्रू आणि ताचे सांगाती निदेंत पिकल्ले, पूण ते जागे जातस जेजूचो वैभव आणि ताचे सांगाती उबे आसले दोगांक ताणी देखले. ते दोग जेजूक सोडून वेचे वेळी पेद्रू जेजू लागी म्हणालो,
मेस्त्री आमी हांगा आसले बरें, आमी तीन तांबू मारया, एक तुका, एक मोयजेक आनी एक एलियाक, पूण आपूण कितें उलयता म्हूण तो नेणासलो. अशें तो उलोवन आसतनाच एक कुपांत येवन तांचेर धांपण घाले आनी त्या कुपांत रिगताना ते भियेले. तवळ त्या कुपांतावन एक ताळो आयकलो, हो म्हजो पूत हांवें विंचून काडला, ताका आयका. हो ताळो थांबतस ताचे थंय जेजू एकलोच आसलो. शिसांनी हो गूट सांबाळ्ळो आनी आपले देखलेले संगती विशांत तांणी कोणाकच कितेंच सांगले ना. देवाचे उतर हे शुभवत्मानाच्या उतरावरवी बक्षून पाठकांची. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मुगाळ सिस्टर जेन रिचल पायस धन भयणीनो आनी मुगाळ भावन आनी भयणीनो, थोड्या वर्सां आदीं हांव सहायक याजक जावन बिदरच्या बालकी म्हणल्यार फिरगजेंत वस्ती करता आसतना म्हज्या संगाती एक मालगाडो याजक आसुल्लो, प्रायवंत याजक. सकाळींचे ब्रेकफास्ट जावन हांव घरांतावन भायर वेता आसतना तो याजक बरेंकन इनशर्ट करून ब्लॅक शूज घालून गार्डनांत उदक सोडतलो. देखून हांवें त्या पाद्र्या बालागे विचारलें, फादर आज तुमी भोव सोबीत दिसतात, कितें विशेश म्हूण विचारलें. ताणें एक बोर तकली सकयल घाली आनी म्हाकाच पळोवन ताणें म्हळें, तुवें सकाळीं उठोवन मागणें केल्लें तर जाल्यार तुवें सोबीत दिसतय. तुवें सकाळीं उठोवन मागणें केल्लें तर जाल्यार तुवें सोबीत दिसतय. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, हीं उतरां म्हाका आत्मनां घाली तरी ह्या मालगड्या येसा कान दिल्लें तें सत जावन आसा. जें केदना आमी मागतां, आमी परजळतां, आमी सोबीत दिसतां, देखून आमी सोबीत. आज सिस्टर जेन रचल पायस तिका पयलें सांगलें, भो सोबीत दिसताय तूं आनी आसची मुखबार सिस्टरां आसात, येसाक आसात आनी तुमी भो सोबीत दिसतात. सिस्टर लागीं हांव एक सवाल करतां, तुवें कांय मेकअप घालां गी? ह्या सिस्टर लागीं सवाल विचारता, तुमी कितें मेकअप घालां गी? तुमी घालूंक ना तरी तुमी सोबीत दिसतात, परजळतात, कित्याक म्हळ्यार एकच कारण, आमी मागतां देखून आमी सोबीत. समेनरींत आसता आसतना फिरगचेक मिनिस्ट्रीक गेल्ल्या वेळार साबार चलयो येवन आमकां इस्त सवालां करतले, ब्रदर तुमी चोर सोबीत सोबीत चेडे सेमिनरी गेल्यार आमी कोणा लागीं काजार जावचे? सांपुरो हांगासर साबार धर भयणी हांगासर आसात, तुमच्या लागीं तीस सवालां विचारली. सांपुरो तुमी इतली सोबीत सोबीत चेडवांक कॉन्वेंटांत गेल्यार आमी तरणाट्यांनी कोणा लागीं काजार जावचे म्हणलें सवाल तुमचे लागीं विचारला. सांपुरो वय मगाचे न्हू आकाश आसत इतलेंच आमी मागतां देखून आमी सोबीत. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें निर्गमन ग्रंथांत आनी थंयसर मोयजे तो सिनाय पर्वताचेर वेता आनी थंयसर चाळीस दीस आनी रात त्या मडाचेर तो एक जाता, म्हणजे देवाच्या समंदिरांत तो रावता आनी थंयसर मोयजे मागणें करता. देवा संगीत आसता आनी तो परजळता, तो भायर पाटी वेता आसतना ताचे मुखामळ परजळ्ळें, तो सोबीत दिसलो. हाका सोबीत दिसूंक कारण एकच, तो मागणें केलो. आयच्या सुवार्थेंत आमी आयकलें ताबोर दोंगरार जेजू थंयसर वेता आसतना आपल्या आशिसा लागीं वेता आनी थंयसर तो मागता आनी ताची वस्तूर ताची मुस्तायकी परजळ्ळी, कित्याक जेजून मागणें केलें. तो जेजू देवा संगी देवा बापा संगी एक जालो, जें केदना आमी बापा संगी एक जाता, आमी परजळतां, आमी सोबीत दिसतां.
सेमिनरीचे शिकाप करता असताना आमचो आत्मिक निर्देशक फादर बॅप्टिस्ट मेनेजस ताणें घेतलाय अशें म्हणचें आसलें, ब्रदर्स इफ यू टेक अवे प्रेयर फ्रॉम युअर लायफ वॉट डज इट रिमेन, जर तर तुमच्या जिवितांत मग्नेस तुमी होगडयलें तर जाल्यार तुमच्या जिवितांत कितें उरलें, कितें सुवराणा मुगाच्या भावनांनी भयणीनो. आज हांव एक ह्या साक तूं एकली धर्म भयण हांगासर आसा तर जाल्यार एकच एका कारणा खातीर मागच्याक लोक आमचे लागी येता, फादर आमचे खातीर मागा, सिस्टर मुझे खातीर मागा म्हूण सबार जाणांनी इसान वेतात कित्याक आमी मागता. आनी थंयच आपोवणे भयण सिस्टर जेन रचल पायस तुका देवान तें आपयलां मागणें करूंक, धर्मीक जिविताचें तें बॅकबोन जावन आसा तें मागणें, जें केदना आमी मागणेंच आमी उगडयता आमच्या जिविताची आमच्या बेसाची ती सोबाय आमी उगडोवन घेता. आमची सोबाय उगडयल्यार फायदो ना, पूण आमच्या बेसाची सोबाय आमी उगडयता. देखून आयच्या दुसऱ्या वस्पांत दमदच्या कृत्या त्या पुस्तकांत आमी आयकलें, थंयसर पेत्रू आनी सिलास ताका जेजूची सुवार्ता परगट करता म्हणल्या त्या कारणा खातीर ताका बंदीवान घालतात. कितली व्हडली खंत ताका, ताका कळलीत ना, केदला ताका धरतात आनी ताका केदना ताका जिवीशी मारतात म्हणलें पेद्रूक आनी सिलासा कळीत ना, पूण ते संतोशान भरले, त्या मध्यान राती ते मागण्यांनी ताणें करसयलें, देवाक ती आराधन केलें, देवाची स्तुती ताणी गायसली आनी देवळ तांच्या हाताक आनी पांयांक बांदली, सांकल्यो थंयसर तुटोवन गेल्यो. तांची मात्र न्ही, तांच्या संगता कोण हेर कायदी आसली, तांची सोर सांकल्यो त्यो तुटोवन गेल्यो. मोगाच्या पवन आनी भयणीनो, जे आमी मागणी करता हेंस अद्भुत आमच्या जिवितांत जातात. आमकां थंय बांदून दवरल्यो त्यो सांकल्यो त्यो तुटोवन वेतात आनी आमकां सर बातमांतले आमी सुट्टा. एक यासाकीची न्ही आनी एक धर्म भयणीची जी न्ही, ही सुलाबायेची न्ही, भायल्या दृश्टीन पळोवंक आमी सोबीत दिसता संतोश भरीत दिसता, पूण भितरल्यान आमी करगाता कित्याक जिनयेंत हरियेका जिनयेंत हरियेका आपोवण्यांत एक पंतवन आसा, जें केदना आमी मागता त्या मागण्यांत आमी स्थिर जाता, देवळ आमकां थंय आसली ती बांदपास आमकां सुट्टा, आमी सुटका आमी सोडटा. ते आपोवणे देव आमकां सदांच आमच्या जिवितांत देव आमकां फाव करता. मगाच्या भावान आनी भयणीनो, हेंस अद्भुतां म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत जेजू करता. हांव आदल्या वर्सा म्हणजे ह्या वर्सा सांतपूर म्हणल्यार फिरगजेंत आसलो, ती दुबळी फिरगज आनी त्या फिरगजेंत एकलो ग्रेस्त आसलो, थंय ग्रेस्त म्हणल्यार साधारण व्यक्ती हांगाचे, आनी तो व्यक्ती केरळा तावन आयिल्लो भोव विश्वासी मनीस, मागण्यासो मनीस, तो नॅशनल हायवे कन्स्ट्रक्शन असो मॅनेजर, तो प्रोजेक्ट मॅनेजर, आनी तो आमच्या फिरगजी सदांच येवन थंयसर मागणें करतलो. एक दीस ताच्या लागीं हांवें विचारलें, सर म्हाका तुमची एक गरज आसा, ती जावन आसा आमच्या इगर्जचे मुखार एक बरें इंटरलॉक्स न्हय तरी जाल्यार एक पर्सी वा तें फातर घालणं एक दमचें एक जाल करचें एक आशा आसा. म्हणटा आसतना ताणें म्हणूंक ना, फादर डोंट वरी, तुमकां कितली पयशांची गरज आसा हांव दिता म्हूण ताणें सांगूंक ना. पगार ताणें म्हणलें कस, फादर प्रे एंड यू वील गॅट, फादर माग आनी तुका तें मेळटलें. मुगाच्या भावन आनी भयणीनो, ओ मानेस्त ताचें नांव जावन आसा जोझेफ, तो अरियेका दिसा सकाळीं तो येतलो, आमी उठच्या पयलेंच तो इगर्जी येवन थंयसर मागणें करतलो. आनी तो म्हणा लागलो, एक दीस फादर म्हजी एक आशा आसा, हरियेका दिसा सकाळीं म्हाका हांगा आराधन जाय, तुमी करतात गे. ताणें दुसरे खंयचेय सारून आमच्या लागीं इसारलें आराधन, म्हाका एक्सपोज करूं कितलें कश्ट, त्या देखून म्हळें सर हांव तुजे खातीर हांव करतां. आनी ताणें म्हाका बसोवन चालें, फादर सीट वीथ मी, वी वील प्रे, म्हजे सांगाता तूं बस आमी आनी मागया, जें केदना आमी मागलें आमकां लाबलें. प्रतीक रितीन एक अद्भुत आमच्या जिवितांत आमच्या सेंटरांत जाल्लें एक जावन आसा. हांव आसच्या त्या बिदरांत त्या हळ्ळेंत थंयसर उदक ना, एक तंब उदक ना,
थंयसर ताच्या लागीं हांवें मागलें प्रे आनी ताणें म्हणलें फादर दीस इयर यू वील गेट सफिशियंट वॉटर. आनी ह्या दिसांनीच आमी बोरकुंडली हाचें पयलें कोण तसताना एकचेर उदक नातिल्लें पूण ह्या वर्सा बरें उदक आमकां देवान फावो केलां. खंय नातर ती जर आमच्या त्या फिरगजेंत ह्या पटी जर जाल्या आनी थंयसर आमच्या पोरांत उदक आसा. हे जावन आसा अद्भुतां हर एका आमच्या जिवितांत ती जावची अद्भुतां. मगाळ भयण जैन रचल पायस धर्मीक जिनयेची तुवें ती आंगोवन ती घेतल्याय आंगोवन करूंक सुलाभ ती पाळोवंक बोकस्ट. त्या देखून एकच एक कारण आमचे थंय आसूंक जाय एकच एक हातेर आमचे थंय आसूंक जाय ते मागणे जें केदना हांव मागता ते म्हाका मेळटा. त्या देखून सु देव म्हणटा मातेवाच्या अध्ययांत विसांनी एक अध्ययांत अशें म्हणटा माग आनी तुका मेळटलें. आमचें जिवीत कश्टांचें जावं पुरो जेजू आमचें पयन आमचें जिवीत तें सफल करता आनी भोव अपुरपायेचें तें करता. हांव 2-3 वर्सां ह्या जाग जावन बिस्पा संगत आसलो बिस्पा संगता हांव गवलीक भेटेक वेतलो आनी विविध भेटे खातीर वेत आसतना पाटी बिस्पाच्या घरा पावता आसतना 12 जातली तडे पोटी 1 वरां रात जातली. सगळें जावन दोळे न्हिदेंत आसल्यारी बिस्प म्हजो हात दवर न्हू तो इगर्जेक आपूण उरतलो फादर लेट अस प्रे एंड गॉड वील मेक अस हॅपी. आमी कितलीं बेजारां आयल्यारी त्या बिस्पान शिकयलें एकच फादर लेट अस प्रे. मुगळा भयणी आज तुका तेंस आज हांव एक इशारो दिता तें जावन आसा माग तुज्या जिवितांत सोर तुका मेळटलें आनी देव आमचें जिवीत सुशेगाद करतलो आनी तशेंच आमची धार्मीक जिणी सोबायेन दवरतलो. आमेन. बाबा भयणो आमी उबी रावया देवाचें उतर आयकून नियाळन प्रेरीत जाल्ली आमी आमची सर्व मागणी जेजू मरे पात सर्गीच्या बापाक समर्पण देवया आनी देवाचे आशिर्वाद जोडून ह्या संवसारी आनी ह्या पवी सभेन आमी देवा मुखार पेल्या मुखार सोबीत जावंक ताचो आदार मागया. मोगाळा बापा मागता हांव आमी आमच्या पवी सभे पासून तुज्या देवीक वर्तान सेवा दिवन आसच्या आमच्या पाप साहेबाक गोवळी बापांक येसाकांक आनी धर्म भयण्यांक पोय सभेन वावर करूंक उर्बेस्त कर. तशेंच तुज्या पुता जेजूच्या मोगान वाडोवंक तुज्या सत्यान भर म्हूण मागता हांव. तुमची जवाब दयाळा बापा आमचें मागणें आयकून घे. दयाळा बापा माय म्हयन्याच्या 2 तारखेक आपल्या शाश्वतपणाची आंगवण कर आपले जिवीत सोम्या खातीर सांपून केल्या भयण जैन रेचल पायस आनी हे सांगाती धर्मिका पासून आमी मागता तांणी आपल्या कुटुंबादारा बराबर आनी सदेवा पर्जे मुखार केल्ली आंगवण मोरा पर्यंत सांबाळूंक सकत आनी तुज्या दयाळ्याची दीस तांचेर घाल. साक्षी बरी जिवीत मारिफात तुज्या पुता जेजूची सुवाता परगट करूंक आदर लाभय म्हण मागता. काकुलदारा बापा दैवीक वर्तान सेवा दिवंक आपल्या दुवेक सोम्याक बेतनी मेळाक समर्पण दिल्ल्या भयण जैनाच्या हावे पासून आनी बाबा पासून मागता. तांणी सोम्या खातीर केल्ल्या त्यागा खातीर 10 वांट्यांनी बेसावांनी भर तांणी आती घेवच्या सर वावरान जैत कुटुंबान शांत समाधान सदांच वालों दी म्हूण मागता. जिविताचा सागोरा तुजो मोग करूंक तुजी सक्री करूंक आनी मेल्या उपरांत सगळ्यांची सुख भोगच्याक आमकां तुवें रचलाय. जिवांत आसतना तुजो मोग करून तुजी सक्री करच्याक भयण जैनाक धर्वीक जावंक उत्तेजन दिल्ल्याक देवा दिन जॉन पैसाच्या अज्ञा पासून मागता. तांणी संवसारी जिवितांत आसतना केल्ली पातकां भोगसून सर्गीचे सुख लाभय म्हूण मागता. दैवीक बापा तुजी सुवार्थेची साक्ष परगट करच्या बेतानी मेळाक मेळाची सुंकण धरल्या
महावडील सिस्टर रोज सेलीन प्रोविन्सियल सुपीरियर आणि त्यांच्या सल्लागारां सिस्टर जेन अख्तर बेथांतर असताना मार्गदर्शन दिल्या सर सिस्टरापासून मागता हांव. बेथानी मेळावरवी जेजूच्या शिशांनी धैर्यान परगट केले मिसांव आमच्या भयणींनी मुखारसून वरूंक सकत दी म्हूण मागता हांव. प्रितीच्या बापा बेळे दराळ आसा पूण वावराडी थोडेस वावराड्यांक धडच्यांक मागोवंक तुवेंच उलो दिलाय आसता. तुजी स्वर्था परगट करूंक आमच्या कुटुंबात हांव आमच्या फिरगजेच्या युवक युवतींक आपय. तांच्या काळजांनी दैवीक आपोवण्याची बी ओम म्हण मागता. बाबा भयणी नो आम्ही हर्येकलींग सक्रमेंताचे पवित्र जिवीत जिवन आसा. ह्या जागांनी धर्मिकांनी आंगुणे केल्यात पूण काजर जिवितांत सक्रमेंता मेकार कुटुंबाचे जिवीत बऱ्या रितीन जिवच्याक तुमचे मदे समार आनी एकामेका भास दिल्या आनी आमी हर एकल्यांनी आमच्या आमच्या बेसाचे कायदे बरेंकन पाळून जिवंक आसा. त्या देखून आमी एकामेका पासून मागया बरें जिवीत देवान आमकां दिल्लें एक वर्तें देणे हे संवसार आमी बरेंकन जिवन आनी सर्गीच्या राजांत अमर जिविताक आमी वचूंक आसा. त्या देखून ह्या दर भयणी पासून मागता आसतना सर्वेस्पर देव आमकांय हर एकल्यांक मोगाचे आनी धदोसक्याचें जिवीत जिवंक फावो करून दी. हे मागणे करता हांव बापा तुज्या पुता जेजूचे नावे. म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं दे म्हण मागात.
सर्वेस्वर आमच्या बापा या तुझ्या दुवेन जेन रचलन अंकवारपणाचे जिवेत जिवच्याक ओरते मन दाखयला आडे तिका तुवें वेसोवन काडल्याय जेजूच्या ह्या बलिदाना वरवीं तिची खुशी थीर करून सांबाळ अशें एक दीस अंकवारी सोपोवती आनी राय जेजू येतलो तेदना तिचे संगता ताच्या संगता सर्गीच्या राजान भितर सरूं तिका फावो जावं क्रिस्तांच्या समया वरवीं सर्वेस पर तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्वराक आमच्या देवाक निन वासूया सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाकानून फावो वो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो पुनो दी करून या उत्तम काळार तुझ्या महिमेची किर्ती आनी वाकांनी वरत्या दाबाच्या नामी करची कित्याक जेसू जालो आमा सर्वांक पास्काची बली आमचे खातीर तो आपले अर्पण करीत आसा तसो आमचो शारोती जावन तुझे मुखार सदांस आमा सर्वांची राखवण करता एक बोले जावन मारलोलो आनीक तो मरना पुनून सासना कासा जिवो देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादार उल्लासता सगळो संसार आनी सर्गीचे सर्व दाळबार निरंतरी गायता तुझे मुखार तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रसना तुका वाखाणता कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सम्या वरवीं पवित्रत्म्याच्या सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपणूप जाता उदयंती तावन अस्तम ते पर्यान तुका एक निर्मळ भेटोवणी करच्याक एक काश्या परजा तूं जमयत आसाय देखून बापा काल तेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी तेच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरंभताव तो परादीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची तेच पुरे जेवण जातास ताणें कालस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुम्ही समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, हे म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनी कराराचे हे रगत पदकांचे बोक्सने मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वारवतले, हे म्हज्या उगडासाक करात। बाबर तसो गोड परगटूया, सोडवणे पसोत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरण असो, ताच्या आनंद बरीत पुनर्जीवन पण असो आणि सरघर सडण्यासो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळवून आसा। देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जिवीत आणि पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पित हांव, जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीस बली आता तुझी पवित्र सभा तुका भेटयता, तिचेर तुझी दयाळ दिश्ट घाल आणि तुझ्या पुताच्या कुडीन आणि रक्तान पसताय तांकां, ताच्या पवित्रत्म्यान भरू आणि जेजू सवे एक कूड आणि एक आत्मो आम्ही जावंक निर्मी। तुका भेटयलेले सस्नीक दान तू आमकां करू आणि अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत हांव क्वार मुरयेच्या तुझ्या भाग्यवंत धमदूतांच्या आणि वैभवी रक्षकांच्या आणि सुमेस्त भक्ता संगाता तुवें विणसून काढलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळ्ळो, तांच्या विनवणेचो आधार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आम्ही विश्वास दवरता। बापा, जे बलिये वरवीं आमकां तुजी इश्टगत मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसारांत शांती आणि तारण फावो कर म्हणून आम्ही मागता। तुझ्या साखरा फ्रान्सीस आमच्या भगवंत बापा, लुईस पीटर पॉल आमच्या गोवळी बापा, पवित्र सभेच्या समेस्त गोवळ्या आणि मनियाऱ्या बराबर तुझ्या पुतांत जोडून घेतल्या सगळे परजे संगती या संसारांत वाटसुरे तुझे पवित्र सभेक भावार्थांत आणि प्रीतिमोगांत थीर कर। तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या या तुज्या कुटुंबाची मागणी आयकून घे। कणवळ्या बापा, संवसारांत शिपडल्या तुज्या भुरग्यांक दय करून तुजे थंय एकठांय। आमच्या मेल्ल्या बाबा भयणीक आनी ज्येश्ठ गतीत या संवसाराक अंतरल्या समेस्ताक मैपसान तुझ्या राजांत घे, ते आम्ही भगोरो तुजे महिमा भगोरो सस्ता दरुस येतल्या म्हणून आमकां भरवसो आसा। क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं ताचे उद्देश सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय। त्यासचे सो वरवीं त्यासचे सो संगता त्यासचे सोथ पवित्रत्म्याच्या एक पोना सर्व पदवेदार बापा सर्वंदनने वैभव तुका सासनाच्या सासना। आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेले मागणे भक्तीपणान आम्ही मागोव्या। आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे नाव पवित्र आसा, तुझे राज समक येव, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जा,
आमचो दिसपडतो ग्रास आसमकाली आणि आम्ही आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगस आणि आमकां काळणेंत पडोवं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायट विघ्नांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी सर्गेचे बाग आणि आमच्या सोडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बोरवोशान अत्रेकतले आमकां समेस्तां तुजे उदार काकूळ दिन सर्व पातकांतली सुटय आणि सर्व आकातांतली वाटय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमाने तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुजी येताय राजवट चलयताय सस्नाच्या सस्नाक सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो माया मग सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दियात संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत देवाचे शेळे संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूत देवाचे शेळे संसार बाबा भयणी न पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती जेजू क्रिस्त ह्या शेळयाच्या जेवणांत ह्या बलिदानांत भागीदार जावची आमी हरी एकली सुभागी सर्गी
प्रार्थूया. प्रीतीच्या बापा, आम्ही आता घेतल्या पवित्र जेवणा वरवीं जैन रेचल पायस तुझ्या दुवेची साल सगळ्या मनुष्याच्या उदरगतेक उपकारूं आणि पवित्र सभेच्या सुधारणेक दिसान दीस अधिक फायद्याची जावं. तिच्या बेसांती खातीर आसन लाभं हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावी. जेना पुसोतो आम्ही देवाक अर्घां दिवन मिसाचें बलिदान पेटयलें आनी मुखलें कार्यां सकयल हॉलांत. हांगासर आमी अकरे चिंगी जातेच जैन आनी कुटुंबां सांगता आनी हांगासर हजर आसल्या सर ह्या जगा सवें एक तस्वीर करची, उरले फोटोग्राफी इगर्जी भायर करची. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालूं. वसोन यात ख्रिस्ताचे शांतीन तुमका धाडता. ಇದು ಜೀಸ
त्याची एक तारीख सांग जुजे कामिलीचे फेस्त आणि त्या फेस्तात दिसास मेयाच्या दोन तारखेर सांग जुजे जी फेरगस वामांचूर हांगास जी शाश्वत हांगोन केली आमची मोगाळ भयण जी रेचल पायस आज देवाक हर काम बलिदान भेटोवन हाचे अभिनंदन कार्याक ती आयती जाल्ली आसता. ह्या पोवण्याक आपोवणे लाबल्ली आणि हांगासर आयली तुम्ही सर सुभागी कित्याक आयच्या दिसा सपार कार्य आमच्या गांवांत जावंच आसा. रोस काजार खंय रावचे म्हणून तुमकां कळीत ना. तर आज आयच्या वक्ता हांगासर तुम्ही आयल्यात प्रत्येक रितीन हे भोव आतुरपायेचे कार्य हे सगळ्याची व्हड जावन पुरो एका धर्मीक भयणीची शाश्वत आंदोलनाचे कार्य मेळचे भोव अप्रूप आणि या कार्याक आयल्या तुमकां सोमेस्तांक मोगाचे मोगाचे आपोवणे तुमकां सर्वांक दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो हांगासर आमची भयण जेन रचल पायस तजा आवय संगता आणि भावा संगता आणि मानाच्या व्यक्ती संगता हांगासर आयती आसा. सर आम्ही उभे राहून थाळ्यो थाटोवन तांकां वेदीक आपोवणे दिव्या. तुम्ही उभे राहूचे, तुम्ही बसा. आमच्या भयण जेन रेचल पायसाक हांगा सांगात दिता आमची आवय जावन आसा. मनस्तेन जुलियाना पायस हे खरे तिची तृप्ती तिका आसा. आपल्या मालगाडी दुवेक जेजूच्या सेवेक तिने अर्पिला आणि पहिल्या दुवेचे पहिले कार्यक्रम ती पळोवन आसा आणि साक्ष दिवन आसा. तिच्या वदनार एक आसा तृप्ती, तिका आम्ही ताळ्यो देऊन एक अभिनंदन फटोव्या. तशेंच तुझ्या बगलेक आसात दोग जण तांबड्या ड्रेसार बॉडी गार्डा बरीच उभे रावल्यात घटमूट दोग तरणाटे भयणीची सिस्टर जेनरे छपायचे भाव जोसेफ आणि जॅक्सन दोन दोळे आमच्या भयणीक असल्या बरीच हांगासर ते दोग जण आसात. तांकां आम्ही एक पोट ताळी तोपया आणि शबासकी फटोव्या. तशेंच हांगासर आसात फिरगजीचे विगार बाप, तशेंच कुटुंबाचे ह्या जागसावन जावन आसात दोगी बाप फादर जोसेफ विगार फादर जोसेफ कार्डोजा आणि फादर जोसेफ डिसोजा वाराणसी दिस या जागते. आज आयच्या दिसा तांचे याजकी दिसो दिक्षेचो दीस ताणी आचरण ताणी करत असतात. तांकां शबासकी पटयता, देव बरें करूं. आणि तशेंच आसा संगात दिल्ली सिस्टर अन्ना मरिया मंगलोरू प्रोविन्सची सहल काउन्सिलर मेंबर जावन ती आसा. तिकाय आम्ही अभिनंदन पटोव्या आणि देव बरें करूं म्हणटा. मगाचे न हांगासर हांवें म्हळें आवयक आसा ती पहिली तृप्ती आपल्या तुवेक जावं पुरो आपल्या भावांक दिल्ली तुमच्या भयणीक बेथनी मेलाक दिल्ली ती तृप्ती तांचे लागीं आसा. पयलें मान आवय बापायसो हांव उलो दिता आवयन आणि भावान आपल्या तुवेक आपल्या भयणीक ताणी फुलांचे लोक घेवन तांकां अभिनंदन पटोवच्याक. मोगाचेनो आज हांवें सांगलें आमी मागूंक जाय, तेंच मागण्याचो स्पिरित आमच्या जिवितांत आसूंक जाय. आयचे कार्याची सुरवात करच्या पयलें मागण्यांतांस आमी आराम करया. दायकन आमी सूर बसया, पयलें बसया. केक इल्ली सायडीक दवरयेत. मोगाचेनो एक सवाल तुमचे लागीं हांव विचारतां. पयलें सिस्टर लागीं सवाल विचारचें. विचारयेत गी ओके. तुमकां कळीत असल्यार जाप दिवयेत. आमकां मस्तू संतोश हाडचें, समाधान हाडचें, खुशी हाडचें, हांसो हाडचें तें मागणें खंयचें? आमच्या बापागे. कोणीय संगीत आमी मागणें करता आसतना हांसता, संतोश पडटा, वदनार एक तरची खूश जाता, तें मागणें खंयचें? डॅन्स, गायन करचे, कीर्तन गावचे. तप्पू म्हणा ना, सारखे जावंक पुरो, पूर मुजे आन्सर ते न्ही. हसून हसून मागचे,
सुनता कर सच करे तुमची जाप रॉंग म्हणा ना, रॉंग म्हणा ना, हाँ सरकी जाऊं पुरो पण मुझी आंसर असा मोगाळ पुत्रा सोवेन ओंकार मरी आशीर्वाद दी आमका कुटपांत सांगता मक्त असताना हे मग्न करता असताना सगळ्यांची एक बोर हासो तांच्या अमुखा मळार वदना राहता. आज आयच्या या कार्याक कार्ये मग्न रितीन प्रारंभ करच्या का उलो दिता आमच्या हंगाचा पंगड असा मुखार आपयता प्रार्थन नृत्याद्वारे आयच्या कार्याची सुरुवात करच्याक आणि देवसो आधार मागच्या खातीर पटोव्या निश्मा अंगसरा या आमच्या बहिणीचे नाव निश्मा मंतेरो गावांत खंचे एलियार पदावचे खंच्या क्लासीन आनी सिक्स्थ डान्स बरें जालें गी डान्सर रुपार देवाक ताणें अर्घां पटयल्या आनी आयच्या कार्याक बेसांव ताणें मागलां सर अनेक पोटी ताल्यो तापड ताका आमी अभिनंदन पटोव्या.
देव बरें करूं म्हाका भावन आनी भयणीनो आमच्या अंगणांत फुलां झाडां आसात आनी सोबीत फुलां सकटांक ते आकर्शीत करतात ताजे शिंवडतात आनी जो कोण सयरीं घराक येतात ताका स्वागती पटयतात तर तुमकां सर्वांक सागोत स्वागत पटोवच्याक कुटुंबाचो सादो जावन असो आमचो पाव तुमचे मुखार येतलो तुमकां स्वागत करच्याक आनी सोर ह्या कुटुंबांत ह्या कार्याक आकर्शीत करच्याक हांव ताका उलो दिता ब्रदर जोसेफ मुखार येवचे सर्वांक स्वागत करच्याक आमकां सर्वांक आज संभ्रमाचो दीस सिस्टर जैन पायस हांच्या अर्घ बलिदानाचो दीस ह्या वक्ता सर्वांक स्वागत करूंक हांव तुमच्या मुखार आयलां पयले वेदी रस्त्या विकार बाब जोसेफ कार्डोसा हांकां हांव स्वागत करतां आनी तशेंच वेदी रस्त्या फादर जोसेफ डिसोसा हांकांय हांव स्वागत करतां आनी तशेंच हांगासर आजार रस्त्या फादर क्लिफर्ड फिंटो हांकां हांव स्वागत करतां आनी तशेंच मांजा टी वी गार्बा फादर प्रवीण हांकां हांव स्वागत करतां आनी तशेंच विटला थावन आयिल्ल्या फादर तुमकांय हांव स्वागत करतां तशेंच आज वेदी रस्त्या सिस्टर अण्णा मारिया हांकांय हांव मोगाचो स्वागत करतां तशेंच मेच्या 2 तारखेर शाश्वत आंगण केल्ल्या सिस्टर तुमकांय हांव मोगाचो स्वागत करतां आनी तशेंच हांगासर आजार आसच्या सर सिस्टरांक हांव मोगाचो आनी आदाराचो स्वागत करतां सिस्टर जैन हाज्या आपो नेपाळो दिवन आयिल्ल्या कुटुंबांतरां इश्ट मंत्रांक वाड्या घरांक आनी फिरगस घरांक एकाच उतरान काळसाच्या घोंडा येता हांव ह्या कार्याक स्वागत करतां स्वागताची 2 उतरां घेवन सर्वांक स्वागत पटयल्या ब्रदर जोसेफ तुमकांय हांव स्वागत म्हणटा ह्या कार्याक आनी कार्याची सोबोंक तुका उलो दिता जेजू खालतो झालो आनी आपणाकच कुर्सार ताणें संपूर्ण खाली केलो ताणें कूड मोडोवन आपलें रगत वरोवन आपल्या शिसांक दिलें आनी शिसांनी तें साकलें देखून आमी म्हणटा सोमी कितलो स्वादीक गॉड आमी कोणाक मोडोवन आमी दिता आमचे सेवा मारिफात हेरांक आमी घोरसान दिवच्याक आमी हांगासर आसा प्रत्येक रितीन यासाक वा धर्मीक इतलेंच करता तांकांच समर्पण हेरांक दिवन तांची चिनी घोरसान करूंक आनी आज सांकेतीक रिक्तन हांगासर दवरल्या ही केक कात्रोवन ह्या केकेची घोरसान सर्वांक दिवंक हांव उलोवंक दिता दयाकर्ण वेदीर आसल्या सर्वांनी मुखार येवचे आनी सिस्टर शरीना डिसोजा तुकांय उलोवंक दिता मुखार येवचे आनी ह्या कार्यांत वांटो घेवचो Congratulations and celebration when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilation. I want the world to know I'm happy as can be. Who would believe that I could be happy and contented? I used to think that happiness hadn't been invented. But that was in the bad old days before I met you. When I let you walk into my heart. Congratulations and celebration. When I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and joy.
स्वीकार करचे सर कोण असात येदोळ म्हणा सर आम्ही रडोंग सुना म्हण सांगतेले कोणी तर असा तर जर दया कर एक मिनिट आहात तुम्ही उभा रहा आमच्या जीवितांत येदोळ म्हण सर हा रडोंग सुना म्हाका बेजार म्हण भुगलुसी ना म्हण असा तर जर दया करून उभे रहा कोणी ना सर्वांच्या जिनेंत कष्ट असात सुख असा दुख असा आणि आज या जीवितांत धार्मिक जिनेंती सुख असा दुख असा सबारणी सांगले असा भाद्राबाखांनी शिस्त्रां काय कष्ट नात बारी बरे बारी बरे तर तुमच्या दुवांक दडयेत तुमच्या पुतांक सेमिनरीक जॉईन करियेत कित्याक आमची जिनी भोव संतोषाचे खुशालायेचे नय मोगाचे न्हू हर एका जिवितांत कष्ट असात एल्लारा मनया दोसे तू तू आणि ते तू तू हरियेका जिनेंत हरियेका बेसांती असात पोनू तू तू असा म्हणू गोत्त बसचे नाही पोनू ते जिनेंत आम्ही कस जिन आम्ही फुडें सरोवंक असा आणि जिवीत आम्ही बांधूंक असा तर आयच्या कार्याक भलायकी मागोंक तांणी जप्त व्यक्तीक तांणी विसून काढला पटल्या 25 वर्सां तावन येजाकी जिनी जियोन कष्ट अनुभव करन येजाक कोणाचे जिनी जियल्ले या जाकांगासर असात येस कुटुंबाचे मनाधिक बाप जोसेफ डिसोजा वाराणसी दिस जे या जागते आणि आईच्या दिसा ते आपल्या या जागी दीक्षेचो दीस तांणी आचरण करतास ताका आम्ही उल्हास पटयता आणि आता उलो दिता फादर जोसेफ डिसोजा मुखार येवच्याक भलायकीची दोन उतरां सांगून आमच्या भयणीक अभिनंदन पटोवच्याक पाद्रेपान सांगले येदोळमसर कोण रडोंग नांगी म्हणून समेस्त रडल्यांत आता उडास काडी जाय आम्ही आदले पटी आच्याक पयले केदाळ रडले हांव गे म्हणून एक पोटी देवान सांगले या संवसारांतले मस्त मोलादीक वस्त हाडणे या म्हणून देखून आंजबोड हांगा ताणें धाडले वचून हाडा म्हणून सकाळी आंजबोडवे गेले सोदून मोलादीक वस्त या संवसारांत कितें मेळटा गे म्हणून सुमार
सांगले ताका देड वर्स आसताना इस्कालांत एक इनाम मेळ्ळें म्हणून हांव चिंतूंक बगलो देड वर्स जाता गिन्स थंय एक नाटक आसलो ही आनी त्या नाटकाक तांकां खंय एक भुरगें मेळूंक नासलें खंय तशें ह्या भुरग्याक व्हरून गेल्लीं तशें ताका इस्कालांत ते ल्हान बालशाचे रोल केल्ल्याक एक इनाम मेळ्ळें तें तांच्या आवय बापायन मस्त उडास दवरला खंडीत जावन हाका एक ताळयो भेटचे आनी ते दाळा मेळिल्लो हो बाग ताणें सांबाळून दवरला आनी ताच्या मागीर ताणें सर्व वाटेंनी पळोवन घाण गेला की ताका देव कशें आपयता म्हणून आमकां ह्या संवसारांत देवान आपयल्ली मनशां कोण म्हणून कळटा पयल्या सुवातेर आदावक आपयलें आदाव आदाव तो वचून बोल्याच्या फाटल्यान रेखलो ताच्या मागीर नोवाक आपयलें आनी सांगलें तूं एक तारूं कर म्हणून ताच्या मागीर आब्रामाक आपयलें ताका सांगलें तूं घर धर सोडून पयस वस म्हणून ताच्या मागीर मोयजेक आपयलें एका बोल्यांत उल्पोवच्या बोल्यांत आनी ताका सांगलें म्हज्या परजेक सोडोवन हाड म्हणून ताच्या मागीर जेजून ताच्या आपोस्तलांक आपयलें आनी तांकांय एक मिसाव दिलें हरियेकल्याक आनी ह्या सर्व मनशां पैकी कोणूच शिकपी नातुल्लो कोणूच चड देणे आंगार नातुल्लो कोणूच नावाडदीक नातुल्लो जाल्यारय तांणी उठून जेजूचे देवाची आपोवण्याक पाळो दिलो आनी जेजूचे मिसाव मुखारशिले आज जेन रेचेलान तेंस करूंक म्हणून एक पावटी आयकल्लो ताळो तो बोल्या फाटल्यान वसूंक ना तारूं करूंक सुरू करूंक ना गरजोर सोडून पयस वसूंक ना लगी आसा आनीक सर संगतींनी देवाचे आपोवणें ताका लाबलां आनी हे धार्मीक बेसाचे आपोवणें वो उत्तीम काजरी आपोवणें उणें न्हय देवान आपोवचें हे धार्मीक बेसाचे आपोवणें भोव उत्तीम कित्याक म्हळ्यार अंतू आमकां खंयच्या कोणशाक धाडटात कितें करूंक धाडटात हें म्हाका सांगचें कश्ट आमच्या काँग्रेगेशनाक कसलो उद्देश आसा आनी कसलें काम गरज आसा आनी कसलें मीस हांव ताका दिवयेत त्या हाचेर हुंदोवन आसा परस जिल्ली मामी म्हणाली ताका पयस धाडलां हांवें चिंतलें आतां पयस धाडलां लागीं धाडलां म्हणूंक ना एक पटी देवान विंसून काडलां खंयच्या कोणशाक धाडल्यार ती आमचे सांगाता आसात आमच्या कुटुंबांत आसात वय हांव सदारण 1972 तिशील ह्या गांवांत गेल्लो 4000 मैलां पयस केदाळे म्हज्या मोतींत एकच उतार आसलें मायन सांगलें तें पुता काडलें मेट पाटी काडिनाका आनी हें ऑर्डर जावन आसा काडलें मेट पाटी काडिनाका म्हळ्यार ताचें कळ अर्थ घे म्हणून सोदून सोदून आज पाद्र्याब जावनी 27 वर्सां जाल्यांत जाल्यारय म्हाका ताचो अर्थ आज मुसोर समजूंक ना पाटी गुंवचें म्हळ्यार कितें गे म्हणून मुखारसेचें आनी म्हज्या जिणे प्रमाणे हांवें सांगचें जाल्यार आमचो गांव सुलाबायेचो न्हय हांवें आसच्या गांवांत गर्मेच्या दिसांनी आमी करगतांव युवाच्या दिसांनी आमी घट जातांव पावसले दिसांनी आमी उपेंग सुरू करतांव इल्लोसो पावस आयल्यार सगळ्यांक आवरेता ह्या दिसांनी आमकां उणें म्हळ्यार 43 या 45 डिग्री सेंटीग्रेड दग आसा सोसून आसा आनी युवाच्या दिसांनी सदारण 3-4 डिग्री मुसोर टेंपरेचर डावन जाता तसल्या गांवांनी आमकां देवाचें काम करसूंक आसा साबार सांगता म्हणटात कांय परेशानी आसा गे खंय कश्ट आसात गे आमी म्हणचे कांयच कश्ट नात कश्ट जर तर देवाचो जेजूचो पाटलाव करनासा हांव तर आमकां कसलेच कश्ट नात तसल्यांत जेन रेचेलान असले आपोवण्याक पाळो दिला आनी ते खंडीत मुखार वेतले ताची इंट्रेस्ट जावन आसात शिकोवचें म्हणून शिकप दिवचें इस्कालांनी शिकोवचें आनीक ही एक मिनिस्ट्री जावन आसा ह्या मिनिस्ट्रीन ताका सर्व बरें मागता जेन रेचेलाचे दोग भाव आसात ते येदोळ कुटुंब सांबाळनासले तांतू आतां जॉन जोझफ सेमिनरींत ताणेंय
जेजूचो ताळो आयकला आणि देवाक पाटलाव करूंक तोय बैसरला. तसो पूर्ण निर्डर जावना. आतां फिलॉसफी करनासा. फिलॉसफीच्या वेळार म्हळ्यार आमकां चिंतूंक आसा, सकाळी रिझन करूंक आसा. इतलें की देव आसा की ना गी म्हणून इसारूंक आसा. हांव आसा तर देव आसा गी म्हणून इसारूंकय आसा. आमी इसारल्यार बरें, तसलें बरें चिंतप धर्न मुखार गेल्यार मात्र आमकां उण आनी बरें सकाळी समजून येता. तशें जेन जोझफ, जॉन जोझफ आतां खोटियाळ सेमिनरींत ताचें फिलॉसफीचें शिकप मुंदरसून आसा. आनीक जॅक्सन दुबईंत काम करन घर सांबाळून आसा. आतां पोर हांवें पळयलें, घर सोबीत बांदलां ताणें. घर बांदल्यार मात्र पावना, ताच्या मागीर सदांय तांतू सदां कितें रांदून जेवी जाय म्हणून तसोय वेवहार करूंक आसा. तेय वेवस्था करी जाय, तें करनासा तो. तशें जिल्ली मम्मीक आतां सडखंत करची गरज ना. कित्याक म्हळ्यार एक पटी जेजूच्या हातान तांणी कुटुंब समर्पण दिलां. तो जाय जाल्ल्यांक विंचून काडटा आनी आपोवन व्हरता. तसल्यांत भरवोश्यार ताणें आपल्या भुरग्यांक ओड करनाडलां आनी तीं अशें मुखार सून आसात. ह्या तांच्या असल्या निर्धाराक आमी बरें मागोंक म्हणून आज हांगा सांगता जमल्या. देवाच्या उतराक पाळो दिवन ताका मुखार सून उरोवंक, तें ताचें ताणें दिल्लें काम मुंदरसूंक आमकां समेस्तांक उलो दिल्ल्यांत आज जेन रेचलान एक व्हडलें मॅट काडलां. ह्या मॅटाच्या अर्घां दिसाच्या ह्या संभ्रमांत आमी भाग घेवन ताका बरें मागता. आनी जेन रेचल, तुवें खंय तुका धाडल्यार री, तुज्या जिवनांत संतोशान आसचें हें तुजेर होंदून आसता. केदाळी आमच्यो कम्युनिटी लायफ सुलाब्याचें न्हय, तांतू सुमार नमनेचीं मनशां आसतात. तुका नाका जाल्यारय थोडे पटी आपटतात. देखून तुवें कोण आपटल्यारय तुका एक हांसो दिवचें तसलें बलिश्ट मोण तुजें थंय आस जाय. आमी रिलिजियस लायफांत आसल्यांत आमकां गोत्त आसा. आतां म्हाकाच गोत्त आसा, म्हजे तेग जण एसिस्टंट म्हाका मेळिल्ले. जिवन बारीक कश्टांचें जालें, पिडेस सामोसून पावलें, पूण तेय आसात, हांवूय आसा घट. पूण हांव ह्या इतल्या वर्सांनी एसिस्टंट आसतना म्हाका डबल स्ट्रेंथ आसलें. आतां तितलें सोलोंकय जायना, धवंकय जायना. उर्बा तितली आसा, पूण स्ट्रेंथ तितलें आसना. आमी मुखार चलतना आमकां पळोवंक आसा आमी भलायकी आमची कशी सांबाळटांव आनी देवाच्या उतराक कशें पाळो दितांव. थोडे जाणां मेळटात खाली जीव पसून आसतात. जीव पसून आसचे तसले मनीसय न्हय आमी जायचे. आमी सगळ सॅक्रिफीस करचे आनी जेजून कितें सांगता, आमकां मागण्यांत कितें संदेश मेळटा आनी आमच्या धार्मीक बेसांत आमी कितें करी जाय हें सर चिंतून पळोवंक गेल्यार तुका ह्या तुज्या धार्मीक बेसांत सर्व बरें आनी संतोशाची जिणी मेळटली म्हणून म्हजो हो भरवोसो जावन आसा. आज तुका ह्या संभ्रमाच्या दिसा बरें मागताना तुज्या सर सैऱ्यान धैर्यान सांगता आज तुका बरें मागता. त्या दीस